पयलीं सुवातेर तुमकां सगळ्यांक हांगा कला अकादमी भितर येवकार. कला अकादमी चार्ज आतां हांवें घेतले उपरांत खुशी जाता की कला अकादमी म्हणटी आमी पयलीं पासून भुरगेपणा पासून आयकत आसले आनी कलाकारांची एक खाण शे कलाकारांचें एक स्थान शे अशे पद्दतीन कला अकादमी गेल्या अनेक वर्सां ल्हानपणा पासून किंवा गेल्या अनेक वर्सां आमदार आसतना सुद्दां कला अकादमी भितर बद्दल उलयता आसतना आयकता आसतना एक आपुलकी आपलेपण दिसता. कित्याक गोंयचे असंख्य कलाकार आसात ते सगळे फिल्डांतले कलाकार आर्टिस्ट जे आसात ते नाट्य कलाकार आसतले ते तियात्री आसतले की वेगवेगळे पद्दतीचे कलाकार आसतले त्यांचे एक स्थान शे म्हणजे त्यांच्या आयज कला क्षेत्रांक म्हणजे एक वाव दितले आनी कला क्षेत्राक तांकां जे खऱ्या अर्थान प्रसार आनी कला क्षेत्राक जे गरूर भरारी आमच्या आर्टिस्टांनी मारल्ली आसा तातूंत भितर कला अकादमीचो एक मोठो वांटो आसा सिंहाचो वांटो आसा असो म्हणटलो हांव. आनी ती कला अकादमीचो चॅरमॅन हे म्हणून चार्ज घेता आसतना ताबू घेता आसतना म्हाका मनांतल्यान खुशी जाता. हांव आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री जे आसात त्यांनी तेंचे कडेन जे कला अकादमी आतां आसली तेमी म्हजे कडेन सपूत केल्ली आसा आनी एक जबाबदारी दिल्ली आसा. हांव म्हणटा की कला अकादमीची जबाबदारी म्हणल्यार एक बऱ्यांतली बरी जबाबदारी अशें म्हणटालो की हाज्या पयलीं हांव जरी वेगवेगळी पद्दती हांवें सांबाळ्ळी जरी आसली जाल्यार सुद्दां ही जे कला अकादमीचें पद म्हणल्यार एक वेगळें आसा. कित्याक सगळे कलाकारांची भावना जी आसा असंख्य गोंयकारांतली जे कलाकार आसात हेंची भावना लक्षांत घेवन म्हणटा अशें म्हाका काम करपाचें आसा. जे सगळ्यांक विश्वासाक घेवन जे प्रत्येक आर्टिस्ट आसतले तांकां प्रत्येकाक विश्वासाक घेवन म्हणटा अशें हें बरें काम जावचें सुरळीत जावचें हो म्हजो प्रामाणीक प्रयत्न आसतलो. म्हणजे म्हाका अशें दिसता की एक मोठी जबाबदारी जशें हाच्या पयलीं उपमुख्यमंत्री पद सांबाळ्ळें किंवा अनेक खातीं सांबाळ्ळीं LOP लिडर ऑफ ओपोजिशन किंवा ताच्या पयलीं चॅरमॅनशीप अशें अनेक खातीं सांबाळ्ळें आसा. पूण तातूंतल्यान तेज्याय पली कडेन वचून हांव म्हणटलो हें जें स्थान आसा कला अकादमी म्हणल्यार एक म्हत्वाचें जेणे करून असंख्य गोंयकार जे आसात जे कलाकार भाव आसात तांकां तेंची भावना लक्षांत घेवन म्हाका एक काम कार्य करपा जाय आनी तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न करपा जाय. हांव म्हजे बद्दल उलयतां. हांवें जे आज पर्यंत जे कितें सांगलां ज्या पद्दतीन हांवें आज पर्यंत काम केल्लें आसा 20 वर्सांच्या आमदारकीच्या कारकिर्दी भितर अनेक वेगवेगळी पदां हांवें घेतली आसात बसयल्ली आसा आनी प्रत्येक पदाक म्हजे भाशेनी हांवें न्याय दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणून म्हणटा हांव की खंयचेच खातें मोठें बारीक तशें न्ही पूण कला अकादमी हें म्हाका दिसता की खूब करपाक सारकें कितें आसा आनी कित्याक सगळ्यांचो इनवॉल्वमेंट आसा सगळे कलाकारांचो सेंटिमेंट आसा. म्हणजे एक बरें म्हाका एक अशें बऱ्यापैकी तेंचे कडेन बसून डिस्कस करून जें कितें आमच्या कलाकारांक जें कितें जाय किंवा तांकां कसली अडचण निर्माण जावची ना हें तांकां कॉन्फिडन्स घेवन म्हाका करचें पडटलें. घेतलो आसा हेजे उपरांत जे आमचे आर्टिस्ट आसतले नाट्य कलाकार आसतले तियात्री आसतले बाकी वेगवेगळ्या फिल्डाक काम करपी आसतले त्या सगळ्यांक आपोवन हांव तेंचे कडेन तेंचें ओपिनियन घेतलो कशे पद्दतीन कितें चल्लां आनी कितें आमकां म्हणजे कितें जावपा जाय कशें तांकां कॉन्फिडन्साक घेवनूच फुडें सरतलो. तांकां कॉन्फिडन्स घेवपाकच जाय. आयज फक्त हांवें चार्ज घेतलो आसा न्ही आनी त्याच बरोबर तुमकांय कॉन्फिडन्स घेतलो प्रत्येक गजाल करता आसतना कितें आसा तुमकां प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान तुमकांय कळप जातलें की कितें कितें हांव करपाक वयता कितें करपाची गरज आसा हें कितें आसा हें सगळ्याक तुमकां कॉन्फिडन्स घेवन वयतलें. सर 1.5 वर्स आसा तुमचे कडेन कशें कितें सर काम जातलें तेंच टायम शॉर्ट आसा बरें मोठें आव्हान आसा पूण आव्हान पेलपाचें आमकां एक संवय आसा पयलीं पासूनचें आमी काम करी येयलां तशेंच काम करी येयल्लें आसा. कोविडाच्या महामारी भितर सुद्दां म्हाका जेन्ना कृशी मंत्री म्हूण हांव ताबो घेतलो किंवा TC मंत्री म्हूण ताबो घेतलो डेप्युटी CM आसतना तेन्ना सुद्दां म्हज्या 2.5 वर्साच्या कारकिर्दी भितर म्हाका आव्हान खूब आसलें. मदीं कोवीड आसली कोविडाची महामारी तरी देखून हांवें म्हज्या खात्याक न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला. एग्रीकल्चरा खातीर अनेक स्किमी काडल्यो. खंय शेतकरी कोविडाच्या टायमा भितर सुद्दां शेतकरी खंय शेती बंद जावची न्ही वेवसाय बंद जावचो न्ही हो प्रयत्न केलो. एडसोर्स केलो काही स्किमी जे शेतकारांचेर कसलो फायनान्शियल ताण पडचो न्हू हें सुद्दां केल्लें हांवें. TC भितर सुद्दां काम करता आसतना म्हणजे प्रत्येक बोर्ड मिटींग 90 to 95% हांवें बिलो 500 जे भूखंड म्हळ्यार प्लॉट आसा तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न केलो जेणे करून ल्हान मोठे घरा खातीर जे प्लॉट घेतले आसतात ते तेंचे कडेन एक वेगळे तांकां न्याय दिवपाचो आसता अशें केल्लें आसा. शॉर्ट टायमा भितर सुद्दां जें कितें शक्य आसा तें आव्हान म्हूण घेवपाकच जाय न्ही आनी हांगा तशेंच जातलें. जरी एसेंब्लीचे 2027 जरी असलें जाल्यार ताच्या पयलीं आमकां आनी 2 इलेक्शन आसात. इलेक्शन तशें पळोवपाक 3 इलेक्शनां आतां जिल्ल्याचें इलेक्शन आसतलें ताच्या उपरांत कॉन्सिलाचें इलेक्शन आहा आनी ताच्या उपरांत एसेंब्ली इलेक्शन येतलें चालू आसतलें. पूण हें जें काम आसा कार्य आसा जें हांव ताबो घेतले उपरांत तें सगळें जें कितें आहा तें शक्य आहा तें करपाचो प्रयत्न आसतलो म्हजो. ना दिसता तशें न्हू. आतां आमी आयकत आसतना वेगवेगळे हें आसता न्ही वेगवेगळे गव्हर्मेंटाचे भाशेन वेगळे आसता बाकीचे आमचे कांय कलाकारांचे भाशेन वेगवेगळे आयकूं येता अजून पर्यंत प्रत्यक्षात जो पर्यंत पळयना किंवा कितें खरोच रिक्वायरमेंट कितें आसा कितें करूं शकता तें पळयना जाल्यार भाशा करूं शकना न्हू. पूण टास्क फोर्सान सुद्दां रिपोर्ट दिल्लो आसा की काही त्रुटी आसा म्हणून कला अकादमी जी रिपेर करपाक जाय.
टास्क फोर्सान म्हाका दिसता रिपोर्ट दिला म्हणटा ते हांव तेच म्हणटा ते आतां ऑफिसरा कडेन बसून हांव मिटींग बी घेतलो मागीर कितें स्टेटस आहा कितें आसा तें. सर वन मोर थिंग तुम्ही झडपीचेर उलयला म्हणून जे तुजे मेन हांबे आहा पळय तांकां इम्पॉर्टंट तिके हें मेळोंक रिजर्वेशन बा तांकां आलें कोण खांबे थंय खांबे आसा ते आसतलेच. जे रिजर्वेशन कशें आसता पळय न्हू ते जे कडेन 2-2, 3-3 पावटी खंय कशें आसात किंवा तेन्ना त्या भागांनी चेंज जाल्ले आसा सगळे गोंयभर जाल्ले आसा ते. आनी सॅटिस्फायड की जाला ओके नाही सगळे सर्टिफाय म्हळ्यार आनी कितें म्हणटा सगळे कडेन आतां ज्या जाग्यार पळय ज्या जाग्यार 2 पावटी कंटिन्यू खंय जॉयंट्स जाल्ले तांकां त्या भागांनी लेडीज जाल्ले आसा. सगळ्यांक गोंयभर न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला. हे अशें आमच्याच किंवा आनी काय अशें म्हणपाक जायना ते तो तेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन न्याय दिला सगळे कडेन गोंयभर ज्या पद्दतीन केल्लें आहा पळय म्हाका दिसता त्या प्रमाणे सगळ्यांक जिल्ल्याचें बरें काम केल्लें म्हणजे आपले भाशेनी सगळ्यांक हें केल्लें आसा तें तशें आहा न्ही तें सगळ्यांक 2-2 पावटी जाल्ले 3-3 पावटी जाल्ले आहा तेंकां ते कमिटी जालना ना तेच म्हाका पळोवचें पडटलें. कमिटी जालें तेच म्हणटा हांव अजून जे हांवें हें घेतलें पळय आतां म्हाका परत सगळें डिटेल घेवची पडटली. केन्ना सर कामाक सुरवात जातली? जालें आयच्यानच कामाक केन्ना बी म्हणप ना ताबो घेतलो काय स्टार्ट. आतां तुमी जालें काय हांव पयलीं आमचे एमएसा घेवन हांव एक पयलीं रावंड मारप जातलें पाहणी करतलो पयलीं सगळें हांकां आनी मागीर घेवन बसतलो न्ही. पूण तुका कांयच खबर ना काल्या कडेन कितें जालां ताचें कितें जालां गांव ना तुका हांवें पयलींच कितें सांगलां न्ही तो टायम टू टायम हांव कळयतलो म्हणून जें कितें आतां हांवें ताबो घेतला हेजे फुडें जे काम करता आसतना कार्य करता आसतना सगळे आमचे जे स्टेक होल्डर म्हळ्यार सगळे कलाकारांक कॉन्फिडन्साक घेतलोच. त्याच बरोबर टायम टू टायम जे कितें आमी पावल मारतले ते तुमकां मिडियाक सुद्दां अंधाराक दवरप जावचें ना ते तुमकां टायम टू टायम कळयतले. ना तेच आतां कशें कितें आहा तें म्हाका पळोवचें पडटलें. पळय तुमी हांव तुमकां एक उल्लेख केलो आतां TCBचो हेजो म्हणजे एग्रीकल्चर आनी LOP आसतना म्हजे भाशेन हांवें कितें काम करपाक तें केलां. पूण ताच्या पयलीं मुद्दम सांगता हांव महामंडळ चॅरमॅनशिपी बद्दल. हांव जेन्ना आमच्या 2005 ते 12 हांव चॅरमॅन आसलो हाजो गोवा IDC म्हणजे राणी साहेबाच्या टायमाक आनी दिगंबर साहेबाच्या टायमाक दोन टर्म हांव आसलो चॅरमॅन 7 वर्सां 7 ते 12. तातूंत भितर सुद्दां मुद्दम काडून पळयात तुमी हांवें चार्ज घेतलो IDCचो तेन्ना IDCचो स्टेटस कितें आहलो हांवें जेन्ना 12 जेन्ना 7 वर्सां उपरांत IDC आमी खंयसान खंय व्हरून पावयल्ली ती. म्हळ्यार हांव सांगपाचो तात्पर्य इतलेंच कसलीच गजाल हाती घेतली आसा तेणी प्रामाणीकपणान काम करप कार्य करप आनी ताका न्याय दिवप ते खंयची गजाल कितली मोठी बारीक आसलो त्या वस्तूक ज्या चारीचेर बसता त्या चारीचेर बसले उपरांत थंय न्याय दिवपाचो हो प्रयत्न हांवें पयलीं केला आनी आतां करतलो. तिका 5 वर्सां 8 म्हयने मेळ्ळा ना कितले आसूं तें ताका आव्हान म्हणटा न्ही आव्हान पेलपाक ती क्षमता आसपाक जाय न्ही. जे कितें शक्य आसा तें हांव करतलो कित्याक म्हाका सगळ्यांक म्हणजे गोंयचे लोक गोंयचे कलाकार जे आसात हांकां कांयच त्रास जावचो ना हांकां प्रत्येक कॉन्फिडन्स घेवन म्हजे वचून जें कितें शक्य आसा तें करपाक प्रयत्न करतलो.